ओके सो भरत फर्स्ट ऑफ ऑल तुका वेलकम आमगेले हे प्रोग्रामाक हे तुगेले फर्स्ट टॉक आमचे गेल्यान आसतले वय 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 फर्स्ट टाइम मला आमचे गेल्यान एक सांगचे वय. वय सो आमकां ते एक मस्त एक गर्वा विशय की एक आमचे गेल्यान एक अचिवमेंट केला आणि एक टॉक आमकां आमचे गेल्यान दिवचे तसं सो आमी सुरवेक तुगेल विशयाचे के अंडरस्टँड करूया म्हणजे फॉर द बेनिफिट ऑफ द पीपल अँड टू कनेक्ट टू यू तू खंय तुकून anything you would like to mention about your family, your native, तू खंय स्कूलिंग केलेलें आणि आत्ता खंय आसा आणि कसं करता आसा ऑफकोर्स युअर विश डेटा प्रायव्हसी तू कसं रिवील करता कोर येता बट केल्यार जनरली एक कनेक्ट करच्या लायक जनांक. वय हांव कोडयाळाचो कोडयाळान तो व्हड जालोलो मागीर मैसूरान तूं इंजिनियरींग शिकून मागीर हांगा अमेरिका येवन हांगा मस्त पुरा काम केलां विंगड विंगड गांवांत. तशी चिक्की म्हाका एन्क्रिप्शनाचे केन्नाय फूड दुखून चिक्की इंट्रस्ट आशिल्लें कॉलेज टायमा दुखून सो तान कसने एक ಕೆಲವು ರೀತಿ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ म्हाका त्यांची लेन्सांत म्हाका दिसताशिल्लें म्हळ्यार त्यांची दृश्टीन दिसताशिल्लें. सुमार हांव फॉलो केला सुमार सोडला तें कोविडा टायमार पुरा घरा भितर बंद करून जेन्ना दवरतना एक सुमार म्हयने गटले दवरला तेन्ना कांय करूंक कांय ना भायर वचचेक ना भायर जेवणा वचचें ना सिनेमा वचचें ना कांय करूं ना घरकड बसून एक कितलो नेटफ्लिक्स पळयत तो सो कसलें एक जाव का म्हूण सोदीत आशिल्लो मागीर हें मेळ्ळें म्हाका हें एक गांठशें एक मेळ्ळें त्या गांठी सोडोचेक लायक टायमपास जाता म्हूण हांव सुरू केलें. ओके सो आणि तू मंगळूरान तू स्कूलिंग केलें न्ही इंजिनियरींग मैसूरान केलें तू खंय केलें तें स्कूलिंग आणि कॉलेज. कॅनरा स्कूल आनी JC. ओके सो आणि तुका हांतू एन्क्रिप्शन हांतू इज इट रिलेटेड तुगेले कॅरियर रिलेटेड जावन आसा की इट्स कंप्लिटली हॉबी. वय वय कॅरियरान तूं केलां हांव म्हळ्यार हांव एक मोटरोला लॅब्स म्हणून एक आसा थंय काम करताशिल्लो थंय चिक्के एन्क्रिप्शना काम केलां आनी मोस्टली इट्स हॉबी पजल सॉल्व करचे आनी जस्ट डिफरंट बेरे विंगड विंगड एन्क्रिप्शन सिस्टम पुरो ट्राय करचे ते करताशिल्लो आनी हांव हक्का हें प्रॉब्लेम यूज केल्यार एन्क्रिप्शन कांय कॉम्प्लिकेटेड न्हय इट्स भयंकर सिंपल सो कांय व्हडले लेवल एक्सपर्टीज कांय जावंक म्हणना. सो आणि तू एट प्रेझेंट तू US येतस ना. वय वय ओके सो तुका हे कोविडा टायमार मात्र इंट्रस्ट येयलें की तुका फुडें सांत तुकून आशिल्लें म्हळ्यार शुअर लॉट ऑफ पीपल आमकां सांत तुकून चिके पूण क्युरियोसिटी आसता त्या देखून इतली जन जायल्याची सो वय वय फूड तुकून आशिल्लें की मागीर कोविडा टायमार जालें. न्हय म्हळ्यार इंट्रस्ट म्हळ्यार म्हाका आमगेले पाठ बुकांत कसो तें मात गोत्तशिल्लें तें एक इंडस म्हळ्यार एक सिंध सभ्यता आशिल्लें त्या सभ्यता इत्याकी पुरो जनान ते गांव सोडचें केलीं ती मागीर वापस नवे सभ्यता सुरू जाल्ले अशें तशें म्हणून पुस्तकांत आशिल्लें आमी तें पुस्तक आशिल्लें वय म्हूण आमी परिक्षा बरयता आशिल्ले मागीर खंय तुगेले इंटरनेट पुरो सुरू जातरी एक पुरो दिसचें सुरू जालें हें हांव सांगता एक 25 वर्सां फुडें तेन्ना तुगेले विंगड न्यूज सायटां पुरो एक येत आशिल्ले महादेवानान हें तमीळ म्हूण पळयलां नेक्लेन अशें म्हूण पळयलां म्हणून तें हांव पळयत आशिल्लो म्हाका अर्थ जाय न्ही म्हळ्यार तें एक नमने एक कॉन्टली एकल्यान कशें की बरयलां वय म्हळ्यार कांय ताका मेथड ना ताचे मातशें एक नमने ताजें एक ताजें दर्शन म्हळ्यार ताजें एक हायपोथेसीस हें कांय ना ओटो तांगेले प्रकार हें अशी वाजू येता म्हण एक 4-5 तांणी हें दिलां कसं ना एग्जाम्पल दिलां
सो म्हाका ते तांत नंबीक ना आशिल्लें म्हळ्यार ते नॉट क्रेडिबल एक दीस कोण कसं नाही सांगीत म्हळ्यार ते आनी एक विंगड विंगड जर्नल पळयतना ते एकाक आनी आनी एका लॅकना एकलो कसेगी सांगतास आनी एकलो कसेगी सांगतास सो सो हांव तांत चड इनवॉल्व जायनी म्हळ्यार तेन्ना हें पळय डेटाबेज हें पळय नाशिल्लें तुका इंट्रस्ट आसता जाल्यार तूं ते तांगेले एक ASIचे लायक पब्लिकेशन्स तें पळोवन तांतू मस्त मस्त काम आसता रिसर्च करप आनी ते म्हाका तितलें हें नाशिल्लें टायम नाशिल्लें डेडिकेशन नाशिल्लें इंट्रस्ट ना म्हणत ते कशें जालें म्हण टायम जाता तरी ते तुगेले इंटरनेट चीप जाता तरी सगळान विंगड विंगड पुरा कंप्युटरायज केलें सो अरावंड तुगेले 1997 1998 टायमार एक संस्कृत डिक्शनरी कंप्युटरायज जालें ते मॉनियर विलियम्स म्हण एक डिक्शनरी कंप्युटरायज जालें म्हळ्यार सगळे वर्ल्डाक इट वॉज अवेलेबल इंटरनेटार तुका इंटरनेट आसल्यार तूं एक्सेस करत डावनलोड करत अशें पुरो मागीर आनीक ಸ್ವಲ್ಪ वर्स जाता तरी तुगेले ते इंडस डेटाबेज म्हण तांगेले पुरा बरवणीक आसा पळय विंगड विंगड सीलार पुरो बरयलेलें ताजे डेटाबेज जालें सो एक डेटाबेज जाता तरी तें तुगेलें ग्रंट वर्क म्हणटा पळय तें कश्टा काम आसा पळय तुगेलें तें गाडवाचें काम आसा पळय तें जालें आनी तुगेलें बुद्धी काम मात बाकी सो तेन्ना तुगेलें तें ओपन जाल्लें मस्त रिसर्चर्सांक कशी तें पळोवन तें कसो आसा म्हणून सोदचें सो तें परो जाल्लें केन्ना तुगेलें सुमार 2010 टायमार सो तशें पळोवचें गेल्यार केन्ना तुगेलें तें इन्फॉर्मेशन पुरो रेडी जालें ಕೂಡಲೇ ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ इमिडिएटली डिसायफर जालो कळ्ळें सो फूड पुरो करता आशिल्ले पळय आनी रिसर्चर्स तांणी कसो करता म्हणून तांकां युनिवर्सिटी मेंबरशीप आशिल्लें तांकां ते पुरो तुगेले ते रॅर बुक्स आसा पळय ते ताजे फूल पुरो इन्स्क्रिप्शन्साचे फोटो ते पुरो पळोवन तांणी कसो पुरो करता आशिल्लें सो तें तुका युनिवर्सिटींत आसका जावं खंय तुका ते कनेक्शन्स आसका ते पुरो पळोवचें इवन ते पळोवचें कशें आसा म्हणून आमकां बाकीचे परो एक 2-3 फोट मात्र आमी पळयला बट 2-3 फोटांत तुका ते कांय ताजे अर्थ गिर्थ ताजे वाजूचे कांय कळना तुका ते सगळे वॉल्यूम जावका पुरो आशिल्लें पुरो इन्स्क्रिप्शन जावका ना सो तें जावचेक तुगेले 2010 त्या टायमार जालें सो सो ते जेतना तुगेलें कोवीड जाल्लें आनीक 10 वर्सांनी सुमार 2020 लागीं सो तेन्ना तुगेले आनी हें सोशल मिडिया पुरो जालें पळय सोशल मिडियान तुका कसो जाता म्हळ्यार जन पुरो उलयता ती आनी तुका विंगड विंगड विशय विंगड विंगड इंट्रस्टींग टॉपीक कळटा तेन्ना तूं तें रिसर्च करता निमगू येता सो तें पुरो ಒಟ್ಟು आयलें पळय सोशल मिडिया डेटाबेज जेनाक टायम कोवीड टायमार तें पुरो ಒಟ್ಟು आयलें सो तेन्ना कोर्सूर केलो सो तुका आतां कोणें एक फ्रेश पर्सन आनी ह्या टॉपिकान तूं असल टॉपिक्सान येवका जाल्यार खंयचे खंयचे नॉलेज आसका तुका फॉर एग्जांपल आय एम शुअर तुका संस्कृताची नॉलेज आसा आनी तो टू वॉट लेवल आसा लायक स्क्रिप्ट्साचे ब्रह्मी स्क्रिप्ट डिफरन्स बिटवीन लेट्स से ब्रह्मी देवनागरी साऊथ इंडियन ताजे पळय स्क्रिप्ट्स सो खंयचे खंयचे टॉपिक्सा विशयान तूं नॉलेज आसका फॉर अ पर्सन टू गेट इनटू आनी लँग्वेजीस त्याचें हांव थिंक करता क्वेश्चन बरी इंड स्क्रिप्ट आसा जाल्यार केलो आसा बट जनरल स्क्रिप्ट्स विंगड बट हांव एक ताजें एक मेटा लेवल करून एक आन्सर कर जाल्यार तुका ते खंयची गांठी सोडोवका पडा ताका कसो पुरो जावका ते तुका शिकचे टॅलंट आसका आतां म्हाका संस्कृत हांव शिकिलो 8 क्लास देखून 12 क्लास म्हाका तांतो अर्द अर्द विसरलो एन्क्रिप्शन हांव कोन्न कितलीं वर्सां तुगेले ब्रामी गिमी पुरा म्हाका गोतूना हांव हें पुरा हाजे खातीर शिकिलो ओपा शिकिलो चिक्के म्हाका गट्टी आशिल्ली म्हळ्यार म्हाका तें इन्स्टिंक्ट आशिल्लें म्हळ्यार तुगेले हाजी मात्र इन्फॉर्मेशन थियरीची मात्र म्हाका
खंयचे वाट समवाट ते खंय वचका हांव थंय पावोवचे खंयची वाट तें म्हाका एक गत आशिल्लें. त्या वाटेर वतना आशिल्लें तुगेले आड रूख पडला, पत्तर पडला त्या पुरो ते येत्तना शिकूं तूं कशी काडची म्हूण. सो तांतू हांव पळय ब्रह्मी शिकिलो मागीर म्हळ्यार हांव पळयलां पुरो तें कशें दिसता म्हणून. जाल्यार ते अक्षर कशें आसा, ते तुगेले गुप्ता ब्राह्मी कशी, अशोका ब्राह्मी कशी, तांणी बरयतना कशी बरयल्या, तांणी पळय ते लास्ट बरयतना ते आशिल्ली तांणी बरयना ती कळ्ळें ना. तुगेले तमीळ ब्राह्मी विंगड ते पुरा हें करता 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 शिकिलो. संस्कृत तशीच हांव फस्ट हें डिसायफर करतना फस्ट ताजें वर्जन आसा पळय तातूंत म्हाका चड हांव हें इवन ग्रामॅटिकली पळय न्ही म्हळ्यार म्हाका जेनान कसो सांगिल्लें त्या टायमार संस्कृत ना, त्या टायमार कशें की विंगड आशिल्ले इंडो इरानियन कशें की आशिल्लें म्हणून. सो ताजी ग्रामर कसो ना कोणाक गोत ना ना. सो हांव ते सुरवेक सूर करतना संस्कृत डिक्शनरीन तूं ते बरी म्हगेले फिलॉसॉफी कसो म्हळ्यार ते पुरो वर्ड्स मेळ्ळा रे. तें म्हळ्यार तुगेले सुमार एक 1000 अक्षर ताका पुरा शब्द मेळ्ळा रे. ते भास करेक्ट ते की करेक्ट म्हळ्यार की म्हळ्यार ताजे चिन्ह आसा पळय चिन्हाचे ताजे खंयचे अक्षर ते कशें सांगचे ताजे फुल्ल लिस्ट आसा पळय ताजे फुल्ल पट्टी आसा पळय तें ताका की म्हणटात. ते की करेक्ट म्हणून मात म्हाका प्रूव करूंक इंट्रस्ट आशिल्लो. मागीर त्या जनान पुरो सांगलें पळय हाका ग्रामर तुगेलो करेक्ट ना म्हणून. हांव सांगलें ग्रामर त्या टायमार ग्रामर कसो ना म्हणून कोणाक गोतस. पाणिनीन बरयलेलें कितले पांच फिफ्थ सेंचुरी म्हळ्यार BC म्हळ्यार तुगेले अशोकाला एक 200 वर्स फुडें ना. सो हें ताजे पयशी 2-3 हजार फुडलीचे अक्षर न्हू ताजी ग्रामर कसो ना कोणाक गोत ना. सो मागीर जेनान पळय सांगलें तें लँग्वेज स्ट्रक्चर कशें म्हळ्यार तूं कितलो फुडें गेला री गेलो पुरो तांचो तशी आसा पळय प्रिफिक्स आसता ते तांतू मॉर्फॉलॉजी म्हणटा ती म्हळ्यार ताका एक धातू आसा पदाक ताका ते कृदांत म्हूण एक अटॅच करता ती ते चाबेल कोडल्यार ते एक पद जाता ते एक सांगचे पद जाता. सो ते पुरो आसा म्हणटा ओके एक आमकां गोत तशें बरी पाणी न्हिलें ट्राय कोरया म्हण ट्राय केलें. ट्राय करतना म्हाका भयंकर आश्चर्य जालें कसो म्हळ्यार पुरो आरामाक वाजेशें जालें. सो म्हाका कितें शॉक जाय फस्ट पळयतना ते इतलें क्लियर वाजे जाता म्हणून. सो पाणिनील हांव शिकलो संस्कृत शिकलो म्हळ्यार वापस शिकलो मात चिके हें आशिल्लें चिकूड उडगास आशिल्लें बट 20-25 वर्सां पयलीं कोणा उडगास आसता तशें पुरो एक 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 शिकता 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 गेला. सो कसो प्रॉब्लेम कोरका जाला रेस पळय तूं करताना तुका कळटा कसो शिकूं काय म्हणून तें शिकता. सो तुका विंगड कसो डिसायफर कोरका म्हण आसता रे. आतां फॉर एग्जांपल तुगेले रॉंग रॉंग डिसायफर करी म्हण म्हज्यान म्हाका सांगता आसत. सो हांव तें पॉलिनेशियन लँग्वेज शिकूं तेंगे लँग्वेज खंयची म्हूण सुमार जाणां गोतस. मागीर ताजी पुरा तांगेल पुरा ते बरोवणी आसा पळय ताजी डेटाबेस कोरता आनी ताजी डिक्शनरी डावनलोड कोरता मागीर हें पुरो कोरया. सो सो हांव कसो पुरो शिकलो हाका म्हळ्यार संस्कृत वापस शिकलो. इन्फॉर्मेशन थियरीची ताजे डेप्था गेलो म्हाका ते गोत तशिल्लें हांव कंप्युटर सायन्स केलो. मागीर ते तुगेले पुरो विंगड विंगड अक्षर विंगड विंगड कशें पुरो तांगेले राजान पुरो अशोकान आनी पुरो बरो स्टायल कसो ना तांतू कसो कन्वेन्शन्स कसो म्हळ्यार डेप्थ वचका म्हळ्यार पळय तुगेले अशोकाले इन्स्क्रिप्शन आसा पळय तागेले पूर्व भारताचे आनी पश्चिम भारताचे विंगड विंगड आसा. म्हळ्यार तेंची भाशा आमगेले ते आमचे कितें पळय तुगेले गोवाचे आमचे विंगड आमगेले विंगड तुगेले सावथ कन्नडाचे विंगड केरळाचे विंगड आनी सो तशी विंगड विंगड आशिल्ले. सो तांणी ते विंगड विंगड बरयता आशिल्लीं.
त्या पुरो कळतरी तुका एक आयडिया येता ताजे फूड आशिल्ले बरवणेक आसा पळय तांतू तसले एक नमुने ते कसो पुरो हांक बरोचे हें आसा पळय अभ्यास म्हळ्यार तांगेले क्रम आसा पळय तांणी मस्त वस्तू करून केला क्रम ते जाल्या त्यांची त्या टायमार जाल्ला म्हणून तुका एक आयडिया येता सो तांतू तशें पुरो करून कोरेत. म्हाका तूं सांगता न्ही एक म्हाका मात्ता गेले कसं म्हळ्यार डेटा इज की म्हळ्यार पूरा जे फर्स्ट डेटाबेस करतरीच यू गेट फास्टर हें तें आमगेले आयजी काही इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजीन तुय सेम डेटा आनी कंप्युटिंग पॉवर चड जाल्यार तशी चड आनी चड नॉलेज जाता आसता. So technological progress is key to finding going into the future is more key to discovering about the past. So इतले पुरे करताना what was your breakthrough moment? केन्ना तुका दिसलें की okay now I can say I have decrypted I can make an announcement. नाची सो ताका एक हें आसा मॅथमॅटिकल सिस्टम आसा कसं म्हळ्यार खंयचेय एक तुगेल्या की आसा पळय तूं ते ह्या चिन्नाक हें वॅल्यू अशें म्हूण तूं दितना ते चड कॉम्प्लिकेट जाल्यार तितले तुका चड वाजू जाता. सो तूं कशें कोरेत म्हळ्यार तूं खंयचेय जावं कशी वाजू येता तुगेलो की तितलो कॉम्प्लिकेट आसतली. सो एक इन्फॉर्मेशन थियरीन तेका एक मेजर आसा युनिसिटी डिस्टन्स म्हणून तें कसं सांगता म्हळ्यार तूं की तूं कॉम्प्लिकेट केल्यार आसा पळय तांतू तूं कितलो वाजयता पळय कितलो तुका घालूं जाता पळय तांतू ताज्या चड तूं वाजूका तेद्दन तूं अंतू दुकान वाजयला म्हण जालें इन्स्क्रिप्शन दुकान वाजयला म्हण जालें न्हय जाल्यार तूं तुगेलें की वाजयतास. सो तें हांव सुमार कॅल्क्युलेट केलें तें एक सुमार एक 500 चिन्ने म्हळ्यार तुगेले 50 तुगेले 50 ऑड बरवणेक आसा पळय तें वाजयल्यार म्हाका तें जालें म्हूण लायक ते 100% गॅरंटी. सो तें केल्ले कुडलें म्हाका धैर्य आयलें गॅरंटी आय सक्सेस म्हणून. सो तेद्दान हांव पेपर बरयलो ताजे फुडें हांव विंगड ट्राय करता आशिल्लो आनी ಸ್ವಲ್ಪ तूं वाजयलें म्हळ्यार तें एक व्हडले विशय न्हय मस्त जाणांनी मस्त वाजयलो. आतां तूं विंगड पेपर पळयला रे तांणी सांगतात पळय दोलावी रसायन अशी पशुपती सायन अशी तांकां जावं ते सांगतात. सो तशी तूं एक 10 तूं उकोळ न्हू ते कसं नाही म्हण जावं सांगीत कळवा ते व्हडले विशय न्ही बट तूं तितलो वाजोवचें आसा पळय कितले की एक सायज वाजोवचें आसा पळय तें कॅल्क्युलेट करतात तुगेले किया वयरी आनी ताजे चड वाजयल्यार तें करेक्ट म्हण लायक. आतां हांव पयरी फुल्ल वाजयला तुगेले आशिल्लो पुरो वाजयला इंडस म्हळ्यार तुगेले खंयचे पुरो कुडकी जाय न्ही पळय सो केलो पुरो तांगेले तांणी इतलो सान पिसार बरोवचें तें केलो पडे तांणी कुडको करून उडयलो. सो ते 2 कुडको पुरो केलो पडे कुडको ना अशें उडयलो. सो ते सगळे आशिल्ले पळय ते पुरो वाजो जाता. सो ते पुरो वाजयलो हांव आनी अर्द आशिल्लें हांव लेक्क धरनी म्हळ्यार तें कोण कशी वाजोयत. सो आशिल्लें पुरो ते 3500 तांगेले ते बरवणेक फूल वाजयलो हांव. सो हाजे तें खंयचे तुगेले बरी संस्कृतांत फुल्ल तुगेले व्याकरणबद्ध संस्कृतांत व्याकरणबद्ध म्हळ्यार तुगेले ते कसं तुगेले पाणिनी धातू दुखून येता तुगेले कसं म्हणटा ताका एडजेक्टीव नावन एग्रीमेंट आनी तुगेले सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट म्हळ्यार तुगेले तूं एक प्रार्थना करतना आसा पळय तें संबोधना विभक्तीन तूं करता आनी ते देवाला कसं करी म्हणटा पळय ते एक लोट लकार म्हणून तुगेले ते प्रार्थनाचे एक हें आसा तांतू सांगता. आनी तूं विंगड मनशां सांगतना प्रार्थना न्हय म्हळ्यार तूं तुगेले थर्ड पर्सन सांगतना तें कसं तें प्रथमा पुरुशांत आसता. सो फॉर एग्जांपल जय तूं म्हणटा तूं विंगडा कोणाक सांगतना कळवा. सो तशी त्या पुरो ग्रामर
करेक्ट आसा आनी ते वेरी कॉम्प्लिकेटेड ग्रामर तुका इंग्लिशावर न्ही इंग्लिश एक्चुअली ग्रामर चड ना तें तुगेले वर्ड एकाड तेकाड केल्यारी मिनींग चड चेंज जाता बट नाय जाल्यारी तें तुगेले तितले तुगे एक पदाचे विंगड विंगड पार्ट्स आसता पळय मॉर्फॉलॉजी म्हणटा ते चड कॉम्प्लिकेटेड न्ही सो संस्कृतांत ते बारीक आसता तूं अशी करूंक सो तें पुरो वाजितरी तें पुरो ग्रामॅटिकल एलिमेंट्स पुरो पळोवन जातरी कोणाक धैर्य येता हें समज विंगड कांय सादिना आनी ते केदें आशिल्लें आनी कशें तूं अनाउन्स केल्लें सो हांव सुरेख स्टार्ट करतना तुगेले ट्विटरार एक अकाउंट केलें हाजी खातीरीच यज्ञदेव म्हळ्यार तें अकाउंट सो यज्ञदेव म्हळ्यार तुगेले ऋग्वेदाचे फर्स्ट मंत्र यज्ञस्य देवं ऋत्विजं यज्ञस्य देव म्हळ्यार तुगेले अग्नी आनी भरत म्हळ्यार अग्नी सो ते एक नमुने म्हगेले एलियास एक अन्य एक नांव अशें तें केलें आनी कसो पुरो म्हाका दिसता कसो हांव म्हाका आलोचन कसो आयलो तें पुरो बरें तसो गेलो सो तेन्ना ಕೆಲವು ಜನ ಪುರ म्हाका रिप्लाय पुरो कोरून चिके पुरो आयडी पुरो दिले सो ते तशी सुरू करून हांव एक एक चिके चिके करता गेलो आनी कितले टायम जातरी तें एक नमुने फॉलोईंग आयलें सो सुमार जनांक गोत्त आशिल्लें तुगेले एक 3 वर्स तुकून गोत्त आशिल्लें यो कशें करता आसा तूं कशें खेळता असं म्हूण तांणी सुरू केलें मागीर ते एक 3 वर्स फुडें मे 2022 ताजे भितर हांव पेपर फूल बरयलें हांव सांगलां तें म्हाका ते 500 अक्षर फूल व्याकरणबद्ध वाजोवचे जाल घडलें म्हाका धैर्य येयलें हांव पेपर बरयलें मे 2022 तें हांव एकेडेमीर पब्लीश केलें सो पब्लीश करून हांव तें ट्वीट केलें ते ट्वीट केलें म्हळ्यार म्हाका तें डेट टायम स्टॅम्प जावंक आशिल्लें सो तें एक तेजें एस्टॅब्लीश करूंक ह्या टायमार हांव केलां हांव फर्स्ट केलां आनी हें सिस्टमार केलां म्हूण सो आत्तां आनीक 2 म्हयन्यांनी 3 वर्स जाता हांवें फर्स्ट ते पब्लीश करून ओके ते अनाउन्स करचें म्हळ्यार इट्स लायक पेटेंटींग एप्लाय जाता की तूं नाही पेटेंटींग ओके पेटेंट म्हळ्यार कसं तुगेलें तें नव आयडिया नो वन इज एवर हॅड सो हें तूं कांय नव ना ओके हांव पुरो पोरने नव बट हाजे इक्विवेलंट गेट कीपिंग म्हणचे ताका गेट कीपिंग म्हळ्यार गेट कीपिंग केला रे हांव तूं गेट कीपिंग करचें कसो हांव तुका ऑपोजीट जावंक ना तुका जाल तितले जाणां कळका जाल तितले जाणां जशें उलोवका जाल तितले जाणांनी चॅलेंज करका कळ्ळा आनी तांगेले चॅलेंज आमी फेस करून डिफीट करका सो तूं एक कसलें केलें म्हण लाग कशें कसलें एक आयडिया कोणाक गोत ना ताजे यूज ना जेव्हा कोणी चॅलेंज करनी ಕೆಲವು ಜನ वाजिले सोडले तुगेले आयडिया ताक तुगे तूं केलेलें काम आसा पळय ताका वॅल्यू ना वॅल्यू आशिल्ल्याक पूर जन अटॅक करतात कळ्ळा सो सो तशी हांवें एक्चुली हें तुगे सिंधू सभ्यताक इतली इंट्रस्ट आसा म्हणून हांव एक्चुली लेखनी तेका की पोरना जन पुरो विसरला म्हूण लेखलो बट भयंकर इंट्रस्ट आसा जनाक सो मस्त जनान सपोर्टींग हें दिलें मस्त जनान ओपोज केलें आत्तां पळय एक लायक जालें म्हणत आनीक 2 म्हयन्यांनी पेपराचे 1 लाख जन जाता तें वाचून सो हें तुका विंगड खंयच्या टॉपिकार मेळ्ळें की म्हण जनाक बारी उणें टॉपीक इतले इंट्रस्ट आसा जनाक ओके सो आतां आमी एक ऍड ब्रेक म्हूण सांगत ऍड ब्रेक घेताची आमगेले आमगेले संभाशण ओपास वचन आनी ताका हांव हँड ओवर करता नेक्स्ट सेट ऑफ क्वेश्चन्साक अजय पैक अजय ओवर टू यू थँक्यू आता हांव कसं करता म्हळ्यार इन द नेक्स्ट सेट ऑफ 15-20 मिनिट जो कितले पळया
हांव प्रश्न कशें नेमगे म्हळ्यार भरतनाक इट्स मोर अबाउट द एक्चुअल वर्क कशें ते स्टार्ट केलें एट वॉट पॉइंट वॉज द एक्चुअल डिसायफरमेंट वेन डिड इट स्टार्ट मेकिंग सेन्स आनी कसं की फायंडींग सांगतो म्हटलं ना थंयतल्यान स्टार्ट करूया हांव आतां जस्ट आतां मेसेज करता आशिल्लो ही हॅज सम स्लाइड्स अपेरंटली थँकफुली ऑन हँड म्हगेलो प्रश्न कसो म्हळ्यार पुरा जाण आतां कोण पुरा जॉइन जाला हेंच्या टॉकान तांकां ह्या विशय इफ यू आर नॉट फेमिलियर आता तुम्ही आम्ही सांगता कसा विषयात कसाला म्हणून सो दॅट यू गेट अ स्मॉल इंट्रोडक्शन बिफोर आय आस्क द ऍक्च्युअल क्वेश्चन टू भरत आता तुम्ही पुढे सांग न्यूज पेपर अरे पजल करून आसच्या पुरोची तांतू भितरी पजल करतना त्या वर्ड्स पुरो एक जंबल्ड जावन आसता आनी आमकां वी हॅव टू रिअरेंज इट ऑर इन सम अदर केसेस एक दोन्ही दोन्ही कूड तांत खाली आसता त्या कुडांत भरता आमी एक अक्षर देन द होल वर्ड मेक सेन्स. So this is a problem like that. And from formal computer science perspective, these are very, very hard problems, which doesn't have a कसं म्हणच्या तुगेला एक इतले निर्दिष्ट टायमा भितर जावचे सॉल्व जावचे असेल तर अल्गोरिदम साक मेळना इन कंप्युटर सायन्स बारीक कष्ट प्रॉब्लेम सॉल्व करच्याक आतां इंडस व्हॅली सिव्हिलायझेशन म्हणटना आमकां त्या पर दिसता कुरुहू दिसता थंय सील दिसता तांतू पशुपती दिसता अशी अक्षर बरेल झळकी दिसता आनी एक मनुष्य दिसता आणि मस्त पुरं तांचो दिसता विंगड विंगड ग्लिफ्स दिसता तांतू तुम्ही त्या अटॅच केलेल्या लिंक वचून पळयत बट त्या वाजूका म्हणून जाला त्या एक भाशा म्हणून आमी आतां कन्सिडर करता म्हणजे वाजूका कशी वाजूचे म्हणून वी हॅव टू अप्लाय दोज मेथड्स आमी त्या पजल सॉल्व करता न्यूज पेपर कसो पुरो पजल सॉल्व करता आशिल्ले म्हणून सो द मेथड दॅट भरतण्णा proposed or sort not proposed let's say used is something called as a substitution cipher म्हाका चड गोत ना ही विल एक्सप्लेन म्हाका फर्स्ट तू खंयचे सिंबल डिसायफर केला आणि ताका तू कसं व्हॅल्यू असाइन केला संस्कृत नाव खंयची तू ताका फोनीम असाइन केला त्या सिंबलाक फोनीम म्हळ्यार आमी उलयतना एक खंयची अक्षराक अशी एक साऊंड म्हणतना आमी अक्षर असता प्लस ताका एक साऊंड असता दॅट इज द फोनीम अँड म्हणून अक्षर बरोवचे दॅट इज द ग्राफीम ग्राफीम गोतस आमकां इंडस व्हॅली सिव्हिलायझेशनाची ताका एक झळकीशी दिसता बट ताका एसोसिएट जावन आशिल्ले साऊंड कसो जाला म्हणून गोतना त्या ताणें कशें सोदून काडला म्हणून ऐकूया आमी तागेलातलो हय सो हांव सोदिता सांगा म्हगेले हय सो हांव एक शेअर करता एक मिनट शेअर करचे ऑप्शन आसना वा हय हय नॉट टर्न्ड ऑन sharing is not turned on. I think only the host was allowed. I'm not sure that time also when I tried. Multiple presenters can share with plan. Okay. This the Why this yes at hantu so पुढे जेवणान कसं तांगे आयडी कसो आशिल्लो म्हणारी हें सिंधू सभ्यता आशिल्लो पळय तें एक नमुने खंयचे द्रविडियन तमिळ असो एक भास आसका म्हण तांणी एक 50 वर्स वयर तांणी तांचो मस्त प्रयत्न केलो मागीर कसो जालो म्हळ्यार एकलो स्टीव बॉन्टा म्हण एकलो तो ताका द्रविडियन आनी इंडो युरोपियन लिंग्विस्टांचो दोनींचो PhD तो ताणें मस्त ट्राय केलें मागीर ताका एक हें दिसलें एक आनी तो तुमकां दिसचें पुरो हांव हायलायट करतास हें पुरो विंगड विंगड इन्स्क्रिप्शन म्हळ्यार विंगड विंगड पिसारी कुडक्यारी बरोवन आसा अशी हांव हाजे मदें स्पेस घाला तें एक्चुअल स्पेस ना तुमकां तें दाखोवचें सो हें H278 म्हळ्यार एक आनी तूं इतलो दीक बरोवन आसा आनी विंगड विंगड सान कुडक्यारी अशें बरोवन आसा कळ्ळें हें तुगेलें हें पुरो ताजें नांव M1472 पुरो ताणें एक कोड दिला हें एक पर्टिक्युलर बरवणेक हेच्या कुडक्याक ताणें एक नांव दिलां तो सायंटिस्टान पुरो उलयतना ताणें सांगतना खंयचे पीस म्हण तांकां अर्थ जावचें
ಅದು ಹಂಗೆ पळयल्यार तुमकां कसं दिसता म्हळ्यार हें 3 आसा पळय हांगास हांव कलर घाला पळय हें हांगास आं आनी हें हांगास सो तुगेले सान एक बरयतना तांणी तें बरोवन ताजे तुदीक एक कपशें एक घालो एक लोटशें घालो आनी पुरक आसता पळय हें तिनूय आसा जाल्यार त्या तीन ಒಟ್ಟು कोन्न बरयतना त्या लोटा बरी तुगेले एक आसा तुगेले तुदींत मात आसा ते मदें आशिल्लो पुरो काडला तांणी सो हें पळोवन तांकां कसं कळ्ळें म्हळ्यार हें तुगेले विभक्तीक अटॅच करचें एक सावंड कळ्ळें सो तुमकां संस्कृत ಗೊತ್ತು आसल्यार और आमचे कडल्यान तागेले ताक्का म्हणटा तुमकां एक अटॅच करता पडटा ते एक Affix. एफिक्स म्हणटात ताका सो हें विभक्तीचें एक म्हूण कळ्ळें तांकां सो आय मीन ताणें हें ಗೊತ್ತು अशें जनाक बट हांव कसं केलें म्हळ्यार हें विभक्ती जाल्यार अन्यकंत आसक तुगेले तांतू तीन बरी हेंच आसा तीन सो विभक्तीचे खंयचे पीस काडल्यार तुका ते तीन ಒಟ್ಟು घाल्यार एक तुका ते एक वर्ड शे वाज जाता तांदूं एक आसचें तें अन्न तुगेलें तें अस्य यूज करूं जायना अस्य म्हळ्यार ताका वर्ड न्हय भ्या जायना भ्याम जायना येशू जायना बट अन्न एक वाज जाता तुका सो त्या मात न्हय बरी ताजी इतल्याक राबल्यार आसा पळय तें एक आसल्यार त्या मागीर एक वाज जावका तुका सो तांतू मेळचें एकच तें अन्न म्हणून सो तें एक अन्न म्हणून कळ्ळें म्हाका आनी हांव मात न्हय मस्त जाणां तांणी अन्न म्हूण गॅस केला तांणी इतें गॅस केलें म्हळ्यार तुगेलें तमीळ म्हूण करतना तांणी हें पुरो नांव म्हूण लेखलें आनी तमीळ नांव पुरो तें अन्न दुकान जाता विजयन कळ्ळें तशी कार्तिकेयन सो तांणी ताजेर त्या कारणाक हें अन्न म्हूण लेखिल्लें हांव हें अन्न इतें म्हूण लेखलें म्हळ्यार तें हाणें तुगेलें स्टीव बॉन्टान तें संस्कृत तुगेलें हें कसं म्हळ्यार ताणें समास म्हूण सांगलें समास करतना आसा पळय ताजे ते विभक्तीचे ते सुबंत प्रत्यय काण तूं समास करता सो रामस्य ग्रहम आशिल्लो तूं रामग्रह करता ते अस्य काडता कळ्ळें सो ते अस्य काडले कुडले ताका प्रतिपादक म्हणटात ताका स्टेम म्हणटात सो हें मल्टी स्टेम कंपाउंडींग म्हणटात सो मल्टी स्टेम कंपाउंडींग तुगेले एक दोन भाशेंत आसा संस्कृतांत आसा जर्मनांत आसा तुगेले बाकी खंयचे भाशेन ना तुगेले द्राविड खंयचे भाशेंत ना सो ताजे खातीर ते स्विच केले सो हांव तें एक्सटेंड करून तें हें अन्न काणू हें पळोवन म्हाका तें हें खंयचे पद आसचें प्रमाण हांव गॅस न्हय डिरायव केलें तें एक मेळटा तुगेले डिक्शनरींत अननन मात मेळटा सो एक फस्ट मेळ्ळें तें ताका एक तुका एक मॅथ आसता ताजे म्हाका ताजे म्हाका कसं म्हळ्यार तुगेले फुल स्क्रीन केल्यार पुरो जाणां लायक दिसतात फुल स्क्रीन प्रेझेंटेशन मोड कशें गॅस करना सकल ते मायनस लागी आसा तुम्ही क्लिक करायची ते झूम करचें आसा पळय बट हें स्लायडर ताजे लागीं आसा येस दॅट दिसता की फुल स्क्रीन हय दिसता सो तुगेले खंयचे एक बरवणी घेवन तूं विंगड अक्षर आसला री ताका मस्त पुरो पद मॅच जाता कळ्ळें सो आतां इंग्लिशान सांगचें जाल्यार हांव एक तुगेले 3 सिंबल आसला री ते डॉग जाता कॅट जाता रॅट जाता पिग जाता कळ्ळें बट ते तांतू 2 एक्क लायक आसला री जो 3 एक्क लायक आसला री तुका ते मेळचे मॅच बारी उणें सो हें एग्जांपल हांव दिता पळय पपाया म्हणून तूं बरयल्यार आसा पळय हें तुगेलें पॅटर्न आसा पळय तुगेलें फस्ट
थर्ड एकची, सेकंड, फोर्थ, सिक्स्थ एकची, आणि बाकी तूं सोड खंयचे जाता. तुका एक मेळटा तुका वर्ड पपाय मेळटा डिक्शनरी, इंग्लीश डिक्शनरी. सो तशें मिलेनियम आसा. मिलेनियमान तुका हे पॅटर्नान तूं एक वर्ड मेळटा. तें आनी ईल म्हूण एक वर्ड आसा, ईल, EEL, तें तुका एक मेळटा. सो फस्ट दोन तुगेले सिंबल एक जाला री, तुका एक वर्ड मेळटा तें मॅच जावचें. आनी हें अशें नातला रे व्हड ना, तुका मस्त विंगड वर्ड आसता रे, तें तूं अशें कनेक्ट कर येता. विंगड कनेक्ट करून तूं सोदूं येता. आमकां मात मेळ्ळें, आमकां मात हें पळोवन हें मेळ्ळें पळय, हें 3 एकलाक आशिल्लें पळोवन आमकां एक वर्ड मेळ्ळें. तातूंत आमकां एक अक्षर मेळ्ळें. सो एक अक्षर मेळ्ळें, तें एक अक्षर तूं सोदून आनीक बाकी पदांतू एक मात अक्षर नवे आशिल्लें पुरो सोदून तांतू कसं मॅच जाता म्हूण पळोवया. तें कळ्ळें तुका. आतां तुका दोन आसा, ते दोनी मात दवर न्हू, आनी एक मात विंगड एक्स्ट्रा आशिल्लें सोदून ताजें वर्ड सोदूं येता. तशें करता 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 पुरो सगळे गांठी चुको येता. कळ्ळें? तितलेच पळोवचें बारी सिंपल. मात चिके टीडियस म्हण तुगेलें तें फुल डेटाबेस पळोवका, विंगड ट्राय करका. ಕೆಲವು ಪಟ್ಟಿ ಡೆಡ್ ಎಂಡ್ आवत्ता, ಕೆಲವು ಪಟ್ಟಿ ते दोनी तूं विंगड सेट करतना ते इंटरसेक्शन मेळना तुका. अशें पुरो ते टीडियसनेस चिके भयंकर केअरफुली करका. बट मेथड ताजे तुगेलें तें बॅकग्रावंड मॅथ पुरो बारी सिंपल. सेट इंटरसेक्शन. आतां पळय सेट इंटरसेक्शन म्हळें. आतां हांव आतां सेट इंटरसेक्शन म्हळ्यार तुगेलें डिक्शनरी आसा पळय, तें एक वर्डाचें एक सेट. तांतू सेट म्हळ्यार तांतू एक आसचें आनी ऑर्डर म्हूण ना. तुगेलें तें ऑपरेशन्साक ऑर्डर म्हूण ना. ती एक वर्ड आसल्यार डॉग आसल्यार तें एक पडयता एक सेटान. कळ्ळें? सो तांतू हांव पळय हें पॅटर्नाचे कितलो पुरो वर्ड आसा. फॉर एग्जाम्पल 3 अक्षराचे कितलो आसा म्हळ्यार ताजें एक सबसेट. म्हळ्यार हें तुगेलें सेटा दुखून काडून आनी एक सेट करचें. सो तेमगेले एग्जाम्पल पपायान तूं 6 अक्षर आसा. सो तुगेलें इंग्लिशान पुरो आसा पळय कितले 1 लक्ष आसचें पुरो. ते 1 लक्षा दुखून हांव 6 अक्षर आशिल्लें काडी म्हळ्यार तें एक सबसेट. 6 अक्षरान तूं हें पॅटर्न आशिल्लें वर्ड काडी म्हळ्यार तें आनी एक सबसेट. सो तूं तें सबसेट काडटा पळय, तांतू एक मेंबर आसचे वरें काडला रे, तुका ताजे चिन्हाचें व्हॅल्यू मेळटा. सो आतां फॉर एग्जाम्पल आमी पपाय काडला, आमकां तुका PAY मेळटा, ताजें व्हॅल्यू मेळटा. तशीच करता करता वचचें. एक जाता आनी तें कसत म्हळ्यार तें एका मागशें एक आसतना तें फॉलो करूं सुलभ. सो तूं विंगड नमन्यान तें सोदूं येता. बट हांव बरयलेलें त्या लिस्टार त्या रितीर बरयलां येता म्हळ्यार त्या जनान वाजितना तांणी फॉलो करता. तांणी एक अक्षर फॉलो करता वचें 1 by 1. सो त्या प्रेझेंटेशना खातीर सिंप्लिफाय करूंक तशें केलां. म्यूट आसा की म्हणून अजय म्यूट आसा तूं. म्यूट म्हाका आयकना. अजय आयक पडताना. अजय म्यूट. ऍक्च्युली तागेलें म्यूट आयकॉन ना जाल्यार सांगेल आयकना. आय थिंक आता एक पडतो आयकला आता आयकता. सांग. अब्बा आणलं नाही आता तू अंतू अम्म म्हणाले एक अक्षर त्या एक पर्टिक्युलर दोन अशें आशिल्ले सिंबलाक सबस्टिट्यूट कर न्हू सोदून काडा. दॅट वर्ड मेड सेन्स एट द एंड.
And there are a couple of assumptions that have to hold through for this to be possible. One of the assumptions is that it is indeed the Sanskrit language that you are looking for. That first assumption. The second assumption is that okay, Sanskrit आज कशी आमकां गोत आसा. Today's Sanskrit that we know, that टायमार तशी आशिल्ल्या संस्कृत म्हणून that is the second assumptions that we have to make. ह्या दोन assumption बद्ध जाल्यार त्या डिसएफरमेंट सम्म जाता. बट प्रश्न म्हाका मजल्यान नेमके धाडचे म्हळ्यार हांव मजल्यान उलयता हाजे विशयी आनी मजल्यान डिस्कशन दिता. तांणी कसं म्हणटा म्हळ्यार why not Iranian, some other old proto-Indo-European language आसच्या पुरो. How do we know म्हणून सांगून ताका कसं सांगता तूं? वयता तुगेला सो एक म्हळ्यार पळय तुगेलें हें मल्टी स्टॅम कंपाउंडिंग सूर जावचे तुगेल्या क्लासिकल संस्कृत टायमार. वैदिक संस्कृत पळयल्यार तुका संधी आसा समास बारी उणे. तुगेले मल्टिपल समास अशें आसा एक दोन आसा बट हांगा पळय तुगेले 4 स्टेम आसा कळ्ळें. तुगेले काळे पच्चे आनी नील आनी तांबडे 4 तुगेले स्टेम ಒಟ್ಟು करून आनी एक समास केलो. हें तुगेले बाकी मस्त भाशेन वैदिक संस्कृतांत ना हें नाने आसा मात इतलं कॉमन न्ही. सो तें एक आनी एक म्हळ्यार तें हें आसचें पुरो तें आसचें पुरो तशी तूं 7000 भास आसा आसचें पुरो मस्त आसा. दॅट इज नॉट ताका कसं म्हणटा ताका रेड हेरिंग फॉलसी म्हणटा. म्हळ्यार तुका एक टॉपीक आसा तुका टॉपीक डिस्कस करूंक तुका इंट्रस्ट ना एक्सपर्टीज ना तूं आनी कंप्लीटली अनरिलेटेड विदाउट एविडेंस एक कशें हाडता आनी यू डिस्कस दॅट बिकॉज यू आर मोर कम्फर्टेबल डिस्कसींग दॅट. सो ताका कांय हें ना. बट आमगेले आमकां गोत आशिल्ले प्रकार हाजी एविडेंस एक तुगेले सुमेरियन म्हळ्यार तुगेले मेसोपोटेमिया म्हळ्यार हें पळय एरियास पळय तुगेले हाजी इराक आसा पळय थंय सिंधू सभ्यता जेन्ना व्यार करता आशिल्ली हांगा दुखून पुरो व्हरता आशिल्ली कसं ना तुगेले कार्नेलियन तुगेले ज्युवेलरी हें तें पुरो व्हरता आशिल्लें थंय तांणी हांगेलें नांव बरयलां तें संस्कृत नांव. आनीक एविडेंस जाल्वाय पण तुगेलें हें एक मॅथमॅटिकल एविडेंस जालो तें एक एटेस्टेड एविडेंस जाल्वाय. आनी एक तुगेले पुराणांत पुरो पळय तुगेले ध्रुव तारा पुरो सांगता ते ध्रुव तारा म्हळ्यार तेंगेले टायमार तुगेले ते शिशुमाराचे एक थर्ड स्टार तें ध्रुव आशिल्लें 2300 BC रायट इन द मिडल ऑफ इंडस सिविलायझेशन. तशें पुरो पळयल्यार तुका एविडेंस स्ट्रॉंगेस्ट आसचें संस्कृताक. बाकी पुरो हें आसचें पुरो तें आसचें पुरो तें आसल्यार तूं कोण दाखय. पळय एक तुगेले युनिवर्सिटी डिस्टन्स क्रॉस जाता ते क्वेश्चन ना विंगड कसं आसचें पुरो म्हणून विंगड कसं आसचें पुरो. सो इवन इंडो इरानियन अंत पुरो हांव तांतू कांय एटेस्टेशन ना तूं गोत ना तांणी कसं बरयलां तांणी कशी उलयता आशिल्ली कोणा गोत ना तूं हांवें पुरो हायपोथेटिकल लँग्वेज. बट तुगेले संस्कृत एटेस्ट जाला तुगेले मल्टीस्टेम कंपाउंड एटेस्ट जाला सुमेरियन रेकॉर्ड्सान तूं एटेस्ट जाला नांव हांगेलें इंडस व्हॅलीचें नांव एटेस्ट जाला हाजे पश्चात कसो तुका एविडेंस त्या संस्कृता विशीं. आनी एक म्हळ्यार तुगेलें असम्पशन तें रॉंग आसचें पुरो तूं रॉंग आसता तुका कांय वज जायना ना कॉर्पस. तूं आतां हें इंग्लिशान वज जाय तूं खंयचें वॅल्यू करी जायना. सो तें एक मूट. आनी एक तें अशें आसल्यार त्या टायमाक कशें आशिल्लें त्या टायमाक कशें आशिल्लें म्हळ्यार आतां तुका तुगेलें केलो फोनेटिक्स चेंज जावनाशें पुरो तें आमी ट्रेस करूं जायना. बट ते फोनेटिक्साक कॉन्ट्रास्ट आसा पळय म्हळ्यार तुगेले क आनी ग आसा पळय तें तांणी चिक्के डिफरंट सांगूं अशें पळय त्या टायमार. बट ते दोन विंगड आसता ताजें रियलायझेशन म्हळ्यार तांणी सांगचें तें विंगड सांगतात. सो तें सेम आसला पुरो कळ्ळें. सो आनी तुगेले मस्त म्हाका कांय चेंज दिसना. सो तें तूं पळयतना तूं वाजितना चड कांय डिफरंस दिसना म्हाका.
सो कशी चेंज जालें ना आनीक तें सेम आसा तो 2300 तो तांणी तें सांगलां कसो ना ध्रुव तारा सांगला तें तुगेले तें आल्टर करूंक तें होमकुंड करूंक तुगेले पूर्व दिक्क वचपा पडटा पूर्व दिक्क पळोवचें कशें कळटा म्हळ्यार तांकां तें तुगेले विश्व म्हळ्यार स्प्रिंग इक्विनॉक्स विश्वांतू कृत्तिका रायज जाता कृत्तिका उदय जाता कृत्तिका उदय जेवचें तें 2200 आनी एक म्हळ्यार तुगेले सूर्य करेक्ट. सिद्धांत तसं तूं समुद्रांत आसला री लंका लागीं आसला री तूं कशी तुका खंय वचचें म्हण कशें कळटा नॅविगेट कशें कळटा म्हळ्यार तुका एक नॉर्थ आनी सावथ पोल स्टार्स तें तुका तुगेलें हॉरिझॉन दिसता सो तुका नॉर्थ सावथ खंय म्हण कळटा नॉर्थ सावथ कळ्ळा ताज्या हॉरिझॉन्टल इज इस्ट करेक्ट. तशी तूं तें स्टार आशिल्लें नॉर्थ आनी सावथ पोल स्टार आशिल्लें केदां अगेन अरावंड 2826 सो अशी तूं पळयला रे त्या टायमार तुगेलें संस्कृत लिटरेचराचें कितलो आसा म्हळ्यार आनी हांव प्रॅक्टिकल नॉलेज सांगता प्रॅक्टिकल नॉलेज म्हळ्यार पोएटीक न्हय पोएटीक आसा पळय तांणी मातशें तुका हें इंटरप्रेट करूंक मातसो रूम आसा बट प्रॅक्टिकल थिंग आसा पळय तुगेले मॅन्युअल्स तुगे नॅविगेशन मॅन्युअल आल्टर मॅन्युअल कॅलेंडरींग हें पुरो आसा पळय तांतूं तुका इंटरप्रिटेशन रूम ना सो आतां तूं यू कान इंटरप्रेट डिफरंट वे हाव टू नॅविगेट फ्रॉम द इक्वेटर सो तें पुरो पळयला री इट ऑल पूरा कम्स टू अराउंड mature Indus phase 2800 to 2200 BC. So you have to know the language was like that. नाही जाल्यार तुका तें लिंग्विस्टिक्स तुका चेंज कळटा आतां तुका ध्रुव आशिल्ला विंगड कसं नासला रे म्हळ्यार the phonetics has changed so much that the words don't match in the dictionary. Then you would detect it in the way they have written the Puranas. But त्या तितलो चेंज जायना कळवा ते ಸ್ವಲ್ಪ तुगेले accent loss जाला अशें पुरो जाला but generally it has not changed enough that you can't apply this method. ओके मुखार आता नेक्स्ट प्रश्न मेल कसं म्हळ्यार आता हें जालें आमकां संस्कृत म्हूण एक कॉन्फिडन्स जालें संस्कृत भाशा म्हूण आमी डिसायफर कोर येता म्हूण सांगून जाल्यार पुरा विंगड भाशा आसला वरीची संस्कृत एक नॅचरल लँग्वेजाची म्हळ्यार इट इज सब्जेक्ट टू इव्होल्युशन आता तू सांगला वरीची आता आमी कशी उलयता आज कशी उलयता आमची गेला आनी एक 500 वर्स सोडून आमची गेला अशी आयकू का म्हणून कांय गॅरंटी ना इनफॅक्ट आमगे लिव्हिंग मेमरी इंग्लिश मस्त चेंज जाला म्हळ्यार लिव्हिंग मेमरी म्हळ्यार आमगेला एक 3-4 जनरेशन तुला ना सांगचें रोटी म्हणून वर्ड नाशिल्लें इंग्लिश डिक्शनरींत सडन इंडिया आयले तांणी रोटी आज ऑक्सफर्ड डिक्शनरींत मेळ्ळा असल पुरा हांव सांगचें त्या म्हणजे आमी उलोवची भाशेची ताजी कसं फोनिम्स आसच्या पुरो फोनेटिक्स आसच्या पुरो म्हणणे आसच्या पुरो आमगेले ते चेंज जाता संस्कृतान तूं पाणिनी नंतर पाणिनीन ते केन्ना फॉर्मलायज केला तागेला अष्टाध्यायी तांचो गणपाठ दिला ताणें सूत्र दिला विंगड ताजे नंतर ते फॉर्मलायज जाता तरी आमकां कळटा ओके त्या टायमार संस्कृत फ्रीज जालेला फॉर एव्हर म्हळ्यार इवन टुडे वॉट एव्हर वी रीड इट इज द सेम एज वॉट वॉज थाउजंड्स ऑफ इयर्स अगो त्या मेळटा आमकां बट yeah, since Indus Valley civilization was much before Panini's time. If we are to assume the dates are right, or tani dilal dates right all these things that we find, Sanskrit corpus atlan to decipher kela aichi Sanskrita. How do we know for a natural language that evolution has not happened for so many thousand years? त्या कसं तुगेला एक नाही आता सांगलो आता इव्होल्युशन म्हळ्यार कसं लँग्वेजान कसं चेंज जाता एक कसं चेंज जाता म्हळ्यार तुगेलें तें फोनिम्स चेंज जाता फोनिम्स चेंज जाला री ताजी कॉन्ट्रास्ट चेंज जायना जाल्यार री यू कॅन स्टील डिसायफर इट तुगेलें फॉर एग्जाम्पल ताणें क आशिल्ल्या खा म्हण केलें म्हण लायक फूड खा आशिल्लें म्हण लायक तुगेलें त्या अरेबिकांत खा आसना सो आनी क मागीर तें क जालें म्हण लायक तुका डिसायफर करूंक इट डजंट मॅटर बिकॉज ते कॉन्ट्रास्ट आसा पळय एज लॉंग एज तांणी क आनी ग क विंगड सावंड यूज केला री पुळे आनी आजय तुका डिफरन्स येना तुका रिजल्ट्सांत
कळवा. सो तू कळलं काय कळलं मशीन घेऊन तो वापस गेला रे तुका ताने खा म्हणचे पुरो कळलं कळवा. कळलं बट तुगेला अंतू रायटिंग अंतू तुका डिफरंट मेक डिफरन्स फोनेटिक्स. ओके ऑलराइट आनी एक तुगेले मॉर्फॉलॉजिकल चेंजीस म्हळ्यार तांणी ताजे एफिक्स चेंज केले अशें तशें पुरो तुगेले आतां फॉर एग्जाम्पल ओल्ड इंग्लीश आसा पळय इन्फ्लेक्शनल आशिल्लें इन्फ्लेक्शनल म्हळ्यार तांकां तुगेले जर्मनावर आशिल्लें. आत्तां कसं जालां म्हळ्यार तें एनालिटिकल जालां म्हळ्यार तें वर्ड ऑर्डरा वयर डिपेंड जाता. तो डॉग बायट्स मॅन आनी मॅन बायट्स डॉग कंप्लीट डिफरंट मिनींग तुगेले बट संस्कृतांत तूं इट्स द सेम मिनींग म्हळ्यार ताका तूं तें विभक्ती अटॅच करता पळय तेन्ना तुका करता कोण कर्म म्हूण कळटा. सो तें चेंज जावचें बारी स्लो. तें तुगेलें इंग्लिशांत फास्ट जाला बट बाकी लँग्वेजा परत तें चेंज जायना. आनी एक चेंज म्हळ्यार तुगेलें अपभ्रंश पुरो जाता. तुगेलें धर्म आशिल्लें दम्म जाता कळ्ळो. सो तें पुरो जाल्यार तुका मॅच मेळना डिक्शनरींत. सो हांव तुका कसं कळटा म्हळ्यार आनी तेंच हांव सुरज सांगिल्लें हांव फस्ट करतना म्हाका तें कांय गोत नाशिल्लें हें पळय हांव थिंक केलेलें इंडो इरानियन आसता म्हूण. बट तूं पळय इंडो इरानियन ताणें रिकन्स्ट्रक्ट केला तांतूं पुरोस हें पुरोस. इंडो इरानियन तुगेलें ओल्ड इंडो इरानियन संस्कृताक डिफरन्स बारी उणें कळ्ळें. सो इंडो इरानियन तांगेल डेट तांणी कशें कितें दिता आसा ती तांणी सुमार साडे 2000-3000 पुढे. सो तुका ते डिफरन्स कळना कळ्ळें. सो बट तें चेंज जाला म्हळ्यार तेची हांव सांगता तुगेले मेथडाक इम्पॅक्ट जावं चेंज जायना. ओके ओके. आता नेक्स्ट क्वेश्चन लेट अस कम टू द की फायंडिंग्स. आता तुगेल रिसर्चान तू कसं युनिक कॉन्ट्रीब्युशन आता तो मेन थीम्स डॉगमॅटिकली कसं चेंज जाला तुगे आफ्टर युअर प्रपोजल ऑफ द डिसायफरमेंट व्हॉट डॉगमाज हॅव यू चेंज. फॉर एक्झाम्पल आता संस्कृत म्हणून एक जाला त्या सोड विंगड. सो एक ऑड कसं म्हळ्यार तांणी कसं सांगता तशें म्हळ्यार सिंधू सभ्यता कंप्लिटली बुडून गेल्या. तें जेवण वापस तांगेले पुरो तांगे बरोवचें ताणें विसरला ताणें आशिल्लें पुरो विसरला आनी एक नमूने आदिवासी जालीं. आनी बायल तुका कोणकी येवन तुका वापस सभ्यता शिकयल्या आनी तुमी पुरो केलेले व्हडले वेद हें तुगेले पुराण इतिहास पुरो ताजे निमित्त म्हूण ताणें सांगलें. आतां संस्कृत तुका वापस डेट म्हाका शिकयल्यार हें पुरो ओवर्टर्न जालें कळ्ळें. तें पुरो रद्द जालें. मागीर तें तुका कंटिन्युटी सुरू जाला. सो तुगेले ते डिस्कंटिन्युटी काळार तुगेलें सिविलायझेशन कंटिन्युअस जालें. एटलिस्ट फ्रॉम तुगेलें 4000 वर्स तुगेलें 6000 वर्स तुकून आतां तें कंटिन्युटी आसा. आनी हें पळय तूं हांव ASIला पुरो गेला. हांव ASIला एक्चुअली वचून सांगलें इंडसा वरी आमी एक विलेज कोरता म्हणून. सो जनान येवन पळयत म्हणून. ताणें कशें सांगलें म्हळ्यार तूं तें गुजराताला पुरो वच तें तशी आसा कळ्ळें. सो कंटिन्युअस जावन वच तूं कांय बिल्ड कोरगा म्हणना. ओके म्हळ्यार तांगेले तुगेले वाट्टे तोपो तांणी गद्दे हें करचें स्टायल तांगेले तें कशें तें नेगिलो तांगेले घर बांदचे स्टायल तांणी तें अशें जनान ते सिंबल स्टार्ट करचें तूं कसो पळयल्यार आसा पळय ताजी कंटिन्युएशन. सो हें एक आनी एक बीग चेंज तें कंटिन्युअस सिविलायझेशन विदाउट डिसरप्शन. ओके. आनी साधारण तू आम्ही इंडस व्हॅली सिव्हिलायझेशन म्हणटा आमकां मात्ता येवचें एक चित्रण कशी म्हळ्यार आयच्या नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट इंडियन सबकॉन्टिनेंटा नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट म्हणून एक मात्ता येता पडटानी कसं म्हळ्यार सिंधू न्हंय थंय आशिना. आतां तशी पळयतना हांव आतां कारकळचो तूं मंगळूरचो सूरज अण्णा तशें बेंगलोर होलिस्टिकली आज आमी कशी इंडिया पळयताची त्या टायमार वॉज देर अ कंटिन्युअस ऑर कोहरंट होमोजिनियस सिव्हिलायझेशन.
वय वय पळय तूं आनी सिंधू सभ्यता म्हणटा ती ते म्हळ्यार थंय तांणी थंय मेळ्ळें तांकां सुरय ताजे कुडको पुरो मेळ्ळ्या पोरने कुडको पुरो मेळ्ळ्या जाल्यार तुगेले ते तांणी पुरो मेसोपोटेमिया पुरो पेटयता आशिल्लो वेराक ताजें सामान पुरो आसा पळय तें दक्षिणा दोकून येता आशिल्लें तुगेले तांणी करचें भांगर पुरो कोलार दोकून येता आशिल्लें तांणी पेटोवचें तुगेलें तें हें आसना पेपर तें केरळा दोकून येता आशिल्लें आनी तुगेलें सावथान तूं लोखंड पुरो आशिल्लें सो तें एक ट्रेड रिलेशन म्हूण सांगयत बट एक हांगेले 6,000 वर्स फुडें हांगेले एक सिंबल आसा तुगेलें तें कृष्णमृगाचें 2 कृष्णमृग तांगेलें एक सिंबल तें सिंबल कृष्णमृगाचें सिंबल तुका तमिळनाडांत थंय मेळटा तुगेलें सिंधू लिपी तमिळनाडांत मेळटा आनी हांगा मेळटा चंद्रकेतूगड बंगाला मेळटा सो हें पुरो पळयलां रे तांगेलें इट वॉज ऑलवेज अ पॅन इंडिया सिविलायझेशन ओके ना तांणी वचचे चमकुचे हांगा त्या टायमार एअरप्लेन पुरो ना तांकां म्हयने गटले जाता आशिल्ले हांगा देखून चमकून वचच्याक जेवण गाडयेर वचच्याक सो ताजे निमित्त डिस्टन्स हें पुरो आशिल्लें तितलें इंटग्रेट ना जायनाशिल्लें आतां पुरो तुगेले टीव्ही आसा इंटरनेट आसा एअरप्लेन आसा सो आतां तूं सकाळीं जावं तूं बॉम्बाय वचून थंय जेवण करून वापस राती येवत पूण तितलें इंटग्रेशन नाशिल्लें तितलेंच ओके आता कृष्णमृगाची एक सणाची एक साईड पॉइंट आम्ही आमची गेल्ले आमी संधी मुंजी करताची मुंजी करतना बटवामो त्या कृष्णमृगा चर्म घालता जन्माक फर्स्ट आनी काही अजीन म्हणून सांगतात ताका त्या दंडांत आसता ते आमकां गोत्ताच का आशिल्ले विशय कसले म्हळ्यार मनुस्मृतीन तूं डिमार्केशन दिसताच ना बरतना खंय आर्यावर्त म्हळ्यार खंय म्हळ्यार वेर दीस कृष्णमृगा खंय पुरो अंत खेळता त्या आर्यावर्त म्हणून त्या एक म्हाका मना येता असो मुखारशे आता तुगेला इतले पुरो तू काम करतना मस्त चॅलेंजेस येवन आसता तुका म्हळ्यार ऑपोजिशन आसच्या पुरो एकल्याले अब्युजीस आसच्या पुरो ऑनलायन ना म्हण जाल्यार टेक्निकल डिफिकल्टी कसे पुरो तूं एक साधारण चॅलेंजेस फेस केला बिफोर यू ऍक्च्युअली कुड प्रोड्यूस दिस वर्क फायनली म्हळ्यार इन इट्स फायनल फॉर्म सो टेक्निकल चॅलेंज कसं म्हणून चड ना त्याची एक डेटाबेस मेळचे एक चॅलेंज आशिल्लें ताजे फुडें हांव आमचे चिके केल्ले ते विंगड म्हाका ते इंटरनेटार ताजें एक पुस्तक मेळ्ळें तांतूं पुरो फोट आशिल्लें हांव तांतूं करता आशिल्लो मागीर डेटाबेस मेळटा तरी तें बारीक सुलभ जालें मागीर ते पेपर बरोवचें एक्चुली बारीक कश्ट आशिल्ले ताजे तुगेलें तें चित्र आसा पळय ताजें तुगेलें तें खंयचे भाशेन ना मागीर एक मोहेंजोदारो इन्स्टिट्यूट म्हणून आसा पाकिस्तानांत तांणी एक फॉन्ट केला ताजे निमित्त आतां पळय पेपर वाजिल्यार ते एक बारीक छंद दिसता म्हळ्यार ते रेग्युलर एक फॉन्ट अशें आसा सो टेक्निकल चॅलेंज तें मागीर ऑपोजिशन ह्या विशयांत ऑपोजिशन अशें आनी कसो सो मस्त जनाले जीवन अंतू गेला ते हांव येवन तुमी सगळ्या जिवनान तुमी केला पुरो पट्टी हें नवं आशिल्लें हांव केल्यार तांकां तांगे ते कोणाक बारीक आसता म्हाकाय कशें जावचें पडो पांय कोणाक येवन सांगून तूं सगळे तुगे लायफ कसलें केला आतां पळय तें पुरो बंडल जालें पळय म्हणून सो ताजे निमित्त मस्त जनाक तें एक नमने ते कशें ते कोड पिलावर जालें कळ्ळो ताजे निमित्त तांणी मस्त पुरो सांगलें अशी तशी हें तुगेलें सामने तूं कसो करतास तूं गत ना अशी तशी म्हणून सो ताका हांव तें एक मॅथमॅटिकल केलें पळय म्हगेलें फर्स्ट वर्जनान मॅथमॅटिकल प्रूफ ना आशिल्लें म्हळ्यार एक विंगड प्रूफ आशिल्लें प्रोबॅबिलिटी बेस्ड प्रूफ आनी तो मागीर ते तुगेलें इन्फॉर्मेशन थियरी प्रूफ तर ते बारीक कश्ट ते ओपोज करूं जायना सो तुगेले पेपर आसा पळय कोणें बरयला रे ते कंप्लीट रेफ्यूट करपा जाय म्हळ्यार ते पट्टी म्हूण सांगता जाल्यार ते मॅथडॉलॉजी फॉल्सिफाय करप सो मिगेल मॅथडॉलॉजी आसा पळय मिगेल न्हय ते पोरणे मॅथडॉलॉजी एक 200-300 वर्स 500 वर्सां पयलीं फुडें ओल्ड मॅथडॉलॉजी तुगेले क्वीन एलिझाबेथ टायमा देखून आसा
सो ते फॉल्सिफाय करूं जायना. सो प्रूफ फॉल्सिफाय करूं जायना तें तुगेले इन्फॉर्मेशन थियरीचे फाउंडेशनल पेपर तुका येतस. सो कसो करूं जाता. सो तांणी ते हांव ताजी वजील पळय तें संस्कृत न्हय म्हणून जनान सांगू सुरू केलें. सो एकल्यान कसो केलें म्हळ्यार तें म्हगेलें एक वेबसायट आसा तो पुरो तांतू त्या टायमार पुरो फूल डिसायफर जायनाशिल्लें, फूल ट्रान्सलेट जायनाशिल्लें. सो तेदान कितलो आसा पळय तें काडून फ्रिक्वेन्सीन तो फ्रिक्वेन्सी घालून तें सांगलें पळय फ्रिक्वेन्सी मॅच जायना म्हणून. हांव तें दाखयलें तें म्हणटा म्हाका अर्थ जाला आनी हांवें वजी न्ही एस्यूम केला रॉंग म्हणून. म्हळ्यार तें फ्रिक्वेन्सी आसा पळय इट हॅज टू बी कंपॅरेबल टेक्स्ट. सो हें रिपिटेटिव्ह टेक्स्ट तुका फ्रिक्वेन्सी मेळना. आतां तुका आतां हांव राम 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 म्हणून बरयलो आसा पळय तांतू ताजी फ्रिक्वेन्सी तुका तुगेल्या काळिदासाची फ्रिक्वेन्सीक मॅच जायना बिकॉज हें रिपिटेटिव्ह टेक्स्ट आतां तुगेलें र आनी मा चडत. सो सिंधू लिपीन तशी मस्त रवा रवा म्हणून शिव घालना हांव. सो तुगेली फ्रिक्वेन्सी तें मॅच जायना. सो बट तें समलें म्हूण दाखोवचें हांवें एक सांगलें ताका कळ्ळी जेवा तो एक नमुने ताका एग्रीमेंट ताका कायंड ऑफ ताका कॉन्फिडन्स आशिल्लो तो हें हांव केलां पळय बंडल म्हणून. सो ताका हांव चमकम घालें. चमकम घालतना तें म्हगेल्या तुगेल्या सिंधू संस्कृता पशी चड डिविएट जाता कळ्ळें. तें एक आनी एकलो कशें की एक ताका आनीक म्हण आनी कोणें वाजी ना ती संस्कृत न्हय म्हणटात तांणी आतां केलो गोत्त आशिल्लो पळय तांणी करेक्ट रूल सांगतात. तांणी सांगतात पळय तुगेल्या रू धातूक तूं घई प्रत्यय घालो जायना तें ब्लॉक जाता. तूं अप्प घालयता म्हणून म्हळ्यार तांणी सांगतना तांणी वाजिलां तांकां करेक्ट कळ्ळां तांणी करेक्ट फीडबॅक दिलो. तें कोणाक कळना पळय संस्कृत तांणी कशें की गांवान चार्ट कोन्न सांगतात पळय तुगेल्या चार्टार तुगेले बार चड उणें आयला अशें तशें म्हणटा. सो हांव न्ही मुजी तूं वाजी मारा वाजून सांग कसो मिस्टेक म्हणून. सो बट तांणी तांगेले टूल्स आमचो दुखून यूज करून तांगेले टूल रॉंग म्हणून हांव दाखयलो 2-3 फावटी. सो तशें ऑपोजिशन येता आसता एंड एक लायक म्हळ्यार तुगेले शिकिल्ले जनाल येता आसता आनी इलिटरेट्स जाल्यार येता आसता तुगेले कसं की पळय सांगतात तें ताका आमी कांय सांगूं काय जायना तांगेले अर्थ ना तांणी सांगचें. बट शिकिल्ले जनान सांगिल्लें आसा पळय तें बारी लायक म्हळ्यार तुका एक पब्लीक वेटींग जाता कळ्ळें. एक विद्वान जೊತೆ ಒಟ್ಟು तूं एक वाद केल्यार आसा पळय ताका वॅल्यू आसा. सो तें एक लायक जालें. ओके आता मेगेला कसं पुरो प्रश्न आशिल्लो ते पुरो जाला. आता आमी रेकॉर्डिंग एंड करून क्वेश्चन एंड आन्सर्स वच्चा मस्त मस्त क्वेश्चन येतात चॅटांत. त्या मात्र अजित अण्णा ही विल मॉडरेट इट. सो भरत अण्णा थँक्स फॉर आन्सरिंग माय क्वेश्चन्स एंड कमिंग. आता आमी रेकॉर्डिंग एंड करूया आनी क्वेश्चन एंड आन्सर्स मूव जाऊया. ओके थँक यू अजय. आता रेकॉर्डिंग एंड करून चॅट आशिल्ले क्वेश्चन्स आमी अड्रेस करूया आता.